प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. सोम्यान एक नवो दीस दिला. सोम्याक हर गांव आनी ह्या वेळार सोम्याक कोणाक विंचून काडला. हर एकल्याक ताच्या हातांत घालता. ह्या वेळार कितेंय अडखळी या कितेंय पिडा या कितेंय दोस्त जाल्यार कोणायकी सोमी जेजू क्रिस्त ह्या वेळार पयस करून संपूर्ण तरान ताका आयकूंक जें कितें दंपण आसा हर एक करून ताचे कशे प्रकार तो उलयता तें कितें आसा तें संपूर्ण तरान पयस करून ताची खरी सकत हर एकल्या मनशा थंय तें काम करून येवन मागता. प्रेज बी टू लॉर्ड जीजस क्रायस्ट. सोम्याच्या महिमे खातीर आनी एक दिसा खातीर अर्घ दिता आसतना आमी आयच्या दिसा पळोवया दमदूताचे कृत्या अध्याय 25 वतान पळया. पूण मोरणाची शिक्षा फावो जावचें तसलें ताणें केल्लें कसलेय म्हाका मेळ्ळें ना. ताणें चक्रवर्तीक उलो केल्ले निमती ताका हांवें थंय धाडचो म्हणून निर्धार केला. हें पावला विशयंत अग्रिप्पा राय म्हणटा. बेर्नस आनी अग्रिप्पाक सांगता मेळून हें करता आसतना पिस्तुसाक हें करूंक पिस्तूच्या हातांत पावलाक दिला आसता तो ताचे विशीं कालेमणी बरोवंक मेळटा. चक्रवर्तीक रोमाक धाडूंक आसा ताका कालेमणी मेळा जेणे कालें केलां म्हणून मेळा जेणे कित्याक काल्याक ताणें ताका थंय बंदीन घाला म्हणून हांगा पळय हांगा 24 सांगता. हांगाचे विरोध ते सगळ्या जुदेव लोकान हांगा आनी जेरुसलेमांत म्हजे लागीं दूर दिलें आनी ताका ह्या पुढा वांसून उरचे हक्क दिनाय म्हणून बोबाट मारून मागलें. जुदेवांनी आनी जेरुसलेमांत ताका गेल्ल्या वेळार ताका लगड करता वांसून दिनाकात म्हणून ते कित्याक जेजू खऱ्या रितीन परगट करतलो म्हाका आयच्या दिसा संवसारांत जेजूच्या उपरांत जेजू मरण पावून सर्गार चडल्या उपरांत जेजू सांगून गेला तुमकां कश्ट आसतलेंच. कोण सत्यान नितीन परगट करतात ह्या सत कितें आसा तें परगट करता आसतना लगड काडूंक मनीस फाटी सरना कित्याक ताचे विरोध ते आसा. संवसार जेजूचो विरोध आसा आनी जेजू देखून म्हणटा न्ही ते संवसाराचे न्हय सोम्या ताच्या शिसां खातीर मागता आसतना ते ह्या संवसाराचे न्हय सोम्या म्हणटा. तर आमी ताका परगट करता तर ताच्या खऱ्या ताका वळखून ताचे खऱ्या उतरान ताका परगट करता तर आमचे वयर कितें येता तर आमी ताचे म्हणून थीर जाता मोगाचें न्हू. आनी हें जाता कितें हें ना संवसार सायलंट आसा तांकां मानता तशें करता तर संवसार तुजे विरोध म्हजे विरोध उलयना कित्याक म्हणटा तांचें मानता तशें तांकां कितें तर मानताय तें करताय तर ते उलयना ताका मानवानातलें कितें करताय त्या जाल्यार ते उलयतात देखून त्या वेळार पळय हांगा पूण मोरणाची शिक्षा फावो जावचें तसलें ताणें केल्लें कसलेंय म्हाका मेळ्ळें ना. ताणें चक्रवर्तीक उलो केल्ले निमती ताका हांवें थंय धाडचें म्हणून निर्धार केला. तरी ताच्या विशयंत चक्रवर्तीक बरोवची तसली कसलीय निश्चित संगत म्हाका कळीत ना. देखून ताचो विचार केल्या उपरांत पुणी ताचे विशयंत बरपेनिशी घालूंक कांय मेळात म्हणून चिंतून हांगा तुमचे मुखार आनी भोव कर्ण राया अग्रिप्पा तुजे वजेर हांवें ताका आडन उबो केला. पळया इल्लोसो व्हडलो उद्देशो अग्रिप्पा रायत आसतना कशें ताच्या मुखार ताचो हे आनी एकलो ताचे ल्हान हें ताका आपूण हाडटा हुद्द्यार आसलो अधिकारी आनी म्हणटा कालेमणी बरोवंक मेळटा की पळया कितें मेळना कांय ताणें तितले दीस पळयल्ले आसा कांय मेळोंक ना. ताणें सांगिल्लें तें कांय न्हीत ना. देवा थंय आसता आसतना मोगाचें न्हू देव असो सोडून तुका थंय कांय मिस्टेक मेळना. आमी मनीस दुळांनी माती करतावंत खूण सोदता पळय की तांकां मेळचें ना कित्याक देव ताचे सांगत आसा मोगाचें न्हू. देखून पळया आमी जेजू विशयन पळया हें जावन आसा केवल जेजूक वळखल्या त्या पावलाची ताणें म्हणी कितल्या लोकांक लगड केल्ले आसा थंय कांय ना. थंय कांय तांकां दिसनातलें बरें करून घालता देव कितल्या लोकांक त्या हाच्या वेळार कित्याक त्या दाळा तो संवसार असो जावन आसलो. संवसार जावन आसतना कितल्या लोकांक लगड काडून कितल्या बंदयान घालां तें कोणी हें काडलें कित्याक तो संवसार असो जावन आसलो. केदाळाक जेजू सशी आयलो की कांयच मेळोंक ना तांकां सोदल्यार मेळोंक ना. देखून पळया आमी हें पळया जेजू विशयन पळया कितले ते हें तयार करतात ताका लगड काडचें ताका हें करचें म्हणून कितलें सोदता त्या पळया पिलाताक कशें पिलाताच्या वजीर हाडटा आसतना पिलाताक कांय ताचे विशयन मेळनातल्या वेळार कशी साक्ष दिता पळया जेजू विशयन कितले जण साक्ष दिता पळया ताणें कांय केल्लें ना या हें केल्लें ना म्हणून कशें हें करतात पळया. आमी पळया जॉन चॅप्टर 19 4 to 6 आमी जुवांवचें पत्र अध्याय 19 4 पिलात 4 to 6 पर्यंत. पिलात परत्यान भायर येवन जुदेवांक म्हणालो पळया ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळना म्हणून तुमकां कळीत जावच्याक हांव ताका भायर तुमच्या मुखार हाडटां. कित्याक ताका कांय ताणें भितर वचून ताचे विशयन हें केल्यार ताचे विशयन उलयलो जाल्यार ताका कांय गुन्यांव मेळ्ळो ना. तवळो जेजू
खांद्याचो मुकुट घाल्लो आनी जांबळी वस्तूर दगलो न्हेसून भायर आयलो. पळया ह्या मनशाक म्हणालो पिलात. प्रधान याजकांनी आनी राखकल्यांनी ताका पळयतच कुरसाय ताका म्हणून बोब मारले. आतां पिलात हे कशे बोब मारतात पळय ते हे तेळा पिलातान ताका म्हणटा पळय. पिलातान तांकां म्हळें, तुमीच ताका व्हरा आनी कुरसार मारा. म्हाका ताचे थंय कसलोच अपराध मेळना. एका मनशाचो अपराध मेळनातलो जाल्यार रोमाचो चक्रवर्ती रोमाचो तो पिलात अधिकारी तरी तो म्हणटा, पळया एक अन्य जातीचो म्हणटा म्हाका कसलोय गुन्यांव मेळ्ळो ना. कसलोय गुन्यांव दमशास मेळयल्ले कांयच गुन्यांव नासतना कोणाक मारूंक ना आतां पातळूंक ना म्हणून तांणी तांच्या मदें पयलें थंय हेल्लें जावन आसा. तांचे थंय कालें तें शास्त्रांच्या मदें तांचे पयलें हें जाता तांकांय तें मेळूंक ना. थंय आमी हाका पळयल्यार त्या श्रेश्ठाचे काही हें अपराध मेळूंक ना. देखून ते कालें करता आमच्या हातूंत नियमशास्त्र प्रकार ताका कुसोंक कसलें आमकां मेळना. देखून चक्रवर्ती मुखार व्हरया ह्या दुस्सा मुखार व्हरया म्हणून जेजूक खंय व्हरतात. ताच्यान पयलें मस्त आसा जेजूक व्हरून काय मारन ते पयलें एका त्या दळा दोग जाण याजक आसतात. दोनूय याजक एकलो याजक म्हणटा म्हाका कांय मेळना. ताका प्रधान याजक असो शेवता. तो प्रधान याजक म्हणटा ना म्हाका कांय हें मेळना ताचे वयर. देखून ताणें ताका पिलात अशें शेता. पिलात गेला म्हणटा कसलोय ताचे थंय मेळ्ळें म्हणटा. मुखार पळया आमी असो पिलाताची बायल समेत कितें म्हणटा पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 19 मॅथ्यू चॅप्टर 19 मॅथ्यू चॅप्टर 27 मॅथ्यू चॅप्टर 27 19 27 and 19 मॅथ्यू काय म्हणटा अशें पिलात नित्यासनार बसून आसतना ताचे पत्नीन ताका जागरण धाडलें. तूं त्या निरपराधी मनशाच्या रगड्याक वचनाका. तुका रगडलें नाका ताचे विशयान कित्याक ताचे निमती गेले ते राती हांवें स्वप्नांत जायते सोंसलां. पळया निरपराधी म्हणून दाखोवंक देव ताच्या बायलेक समेत धाडटा. पिलातान कशें दिलें कित्याक निरपराधी म्हणून साक्ष दिवंक आसलें. निरपराधी म्हणून पिलातान ताच्या बायलेन समेत साक्ष दिवंक दिलें. हांगा पळय हांगा मॅथ्यू 27:24 मॅथ्यू 27:24 तुळ पिलातान 2 फावटी साक्ष दिली. आतां पिलात फायनली कालें म्हणटा पळय म्हजें कांय जायना म्हणटा आसतना तुळ पिलात आपणाचें आनी कांय चलना बदलाक गडबडत सडता म्हणून समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरपराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय. तुमीच तें पळोवन घेया. पळय निरपराधी मनीस म्हणून तो परत कालें करता कार्यानी दाखयता. हात धुता आनी म्हणटा ह्या निरपराधी मनशाक च्या विशयांत हांव कांय अपराधी न्हय. हांव चिंता पात्रांवांनी आतां हात धुतात कांय त्या खातीर म्हणा हांव कांय अपराध न्हय. कोण अपराधी आमचे वयर घालचे खातीर कोण लोक आसा तांचे वयर घालचे खातीर मोगाचें न्हू. तर आमी त्या अपराधाच्या जाग्यार रावन तांणी हात धुल्या उपरांत आमी आनी कितें इंत आसांगी त्या इगर्जेंत बसून आसांगी अपराधी जावन ह्या सोम्याचे उतार घेवन भायर सुटून आयल्या. मोगाचें न्हू. ते म्हणटात आमी कांय अपराधी न्हय. ते धुतात ह्या ह्या जेजूच्या अंतन अपराधी आमी न्हय. तुमी गी ते बसून आसात त्या जोम्या मध्ये बसून आसात गी आनी कित्या जोम्या मध्ये ते बसून आसात गी हांव अपराधी म्हणून. तर चिंतून पळया आमी अपराधी की. तर हें पळया हेरोद कितें म्हणटा पळय हांगा म्हणटा परतून हेरोद काले म्हणून लागलो. अच्छा पळया लूक 23:15 पळया लूक 23:15 लूकाचे अध्याय 23:15 हेरोद हांगा आनी एक हेरोद समेत सांगता कोणाक हेरोद पळय म्हणून जायते काल राखून आसलो तो समेत कालें करता पळया. हेरोद पिलात थंय हेरोदा विशयान काल हेरोदे विशयान कालें म्हणटा ते दुस्मान आसले केदाळ ते हें जालें त्या सांगता पळया. लूक 23:15 तशेंच हेरोदी म्हणालो तशेंच हेरोदी मेळ्ळो देखून ताणें ताका आमचे हेरोदिकी मेळ्ळो ना अशें तुळ हेरोदिकी मेळ्ळें ना कालें मेळ्ळें ना गुन्यांव मेळ्ळो ना इल्लेशें वयर वचया गे म्हणून अशें कालें मांडलेल्या फिर्यादी विशयान ताचे थंय म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. आनी तशेंच हांव म्हणटा हांगा म्हणटा कोण पिलात म्हणटा म्हाका कसलोय गुन्यांव मेळ्ळो ना. तशेंच हेरोदिकी मेळ्ळो ना. कालें म्हाका मात्र न्हय हेरोदिकी मेळ्ळो ना. देखून ताणें ताका आमचेच अशी फाटीं धाडला. तर मोर्न फावो जावचें तसलें कितेंच ताणें
केलें ना म्हणून स्पश्ट जाता पळय. हेरोदिके कांय मोर्न ताका दिवचें म्हणलें तें ताकाय कांय मेळ्ळें ना. देखून ताणें कालें केलें, म्हाकाय मेळ्ळो ना, हेरोदिके मेळ्ळो ना. देखून हेरोदीन कालें केलां, म्हजे शशीं फाटीं धाडला म्हणटा. हेरोदिके मेळ्ळो ना पळया, म्हाकाय मेळ्ळो ना, ताच्या बायलेक मेळ्ळो ना, हेरोदिके मेळ्ळो ना. तर आनी एकलो आसा पळया मोगाचेनो, अपराध करन त्या कुर्सार मारला तो सोर. तो सोरान कांय पळयलें ना. ताची काली ताचे सांगता मारता आसतना ताणें ताची कार्य पळयली आनी तो काली पळोवन काली एक 2-3 घंटे पळयत आसतना तो सोरी काल्या म्हणटा पळय आनी एका सोरा थंय तुवळ 41 वर्सां तुवळ दुसरो जाप दिवन ताका भेश्टावंक लागलो. तुकाय तीच शिक्षा फावो जाल्ल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेना वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार पळया तो सोर कितलो खालतो पळया मोगाचेनो कितलो खालतो जाता पळया. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्याक फावो जाल्लें तें मेळना. पूण आनी कसलेंच सूख आदारली ना. आमकां जाल्यार निती प्रकार मेळना. आमी सोरलां, आमी अन्याय केला, नीत केला. पूण ह्याने कसलेंच सूख आदारली ना. एकलो सोर एक अपराधी मनीस समेज तो निरपराधी म्हणून साक्ष दितात असं मोगाचेनो. कित्याक स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर निरपराधी जावन आसलो अपराधी जाला. म्हजे अपराध ताणें घेतला म्हणटा देवाचें उतार. वय मोगाचेनो तशेंच आमी मुखार पळया तो शतपती रोमाचो अधिकारी 23:47 हातून तेंचं लूक 23:47 47 कितें म्हणटा घडलेलें तें पळोवन शतपती देवाक कित्याक शतपती म्हळ्यार 100 सोल्जर असो तो मेन ताका पळोवचो आसता तो पळोवन देवाक ओगलाप दिवन म्हणून पळय वय एकलो देवाक ओगलाप दिता तसो मोगाचेनो पळय शतपती तो आनी तो म्हणटा दिवन म्हणालो निजायकी वो मनीस एक निरपराधी. पळय मरता आसतना तोय असो सांगता थंय आनी आतां काल्यार म्हणटा तो निजायकी वो एक निरपराधी शतपती म्हणटा तसा मोगाचेनो आनी सक्कळी जावन हो कांय नाटक करता तसो आमच्या मदें 12 जाणांक घर घुंवडावन आसा आमकां इशीन दिशीन हो आनी कालेमण्याचे अपराध लिपोवन आसतले आसात देखून नाका धरनी म्हणा 30 नाण्याक विकलोलो सुदास काले म्हणटा मोगाचेनो सुदास 30 नाण्याक इकलोलो जेजूक सांगाता 3 वर्सां 3.5 वर्सां रावन खावन ताची अजापां पळयलो ताचे उतार आयकलेलो सगळी आयकून ताची कार्य पळोवन ताका धर्न दिल्लो मनीस आखरेक काले म्हणटा पळया मॅथ्यू चॅप्टर 27:4 27:27 ಅಂತ 4 तो म्हणालो हांवें पाप आदारलें आतां ताका कळ्ळें हांवें पाप आदारलें निरपराधी रगत हांवें विकृत केलें निरपराधी रगत म्हणटा तो निरपराधी न्ही निरपराधी रगत काय अपराध ना तें रगत म्हणटा पूण तें ताका जाप दिवन म्हणालें आमकां ताचे विशीं कांय पळोवन वचूंक ना तूंच तें पळोवन घे कित्याक तुवें विकलाय तीच नाणें तुवें काणगिलें आतां तें तूं पळय निरपराधी रगत खंयचे अपराधी रगत घे तें आमकां पळोवन वचूं ना पूण तोय साक्ष दिता मोगाचेनो पळया मोगाचेनो एक निरपराधी रगत आमचे खातीर अपराधी जावन म्हळ्यार निरपराधी मनीस अपराधी जावन रगत समेत निरपराधी म्हणटा पूण तेंच पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा अपराधी मस्त आसात सूख केल्ले मस्त आसात पूण पाप नातले कोणी आसात की हर एक मनशान पाप आदारला म्हणटा हर एकलो पातकी जावन आसा आमी पातकी कित्याक म्हळ्यार आमी पातक केले म्हणून न्ही आमी पातकी कित्याक म्हळ्यार आमचे तें पातकाचें रगत आसा देखून तें देवाचें उतर म्हणटा आमी मुखार आयकुया पूण हांगा आमी आसता जेजू विशयांत तो पापा पातारलो न्हय म्हणून आमी आयकुया मोगाचेनो पळया हांगा पळया कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 5 5th chapter 21 पतकाचें खत नातलेल्याक देवान आमचे पसत पतकाचें बलिदान केलो पतकाचें खत ना इल्लेशें खत ना कित्याक तें रगत हांगाचें न्हय मोगाचें न्हू तें खंयचें आमच्या त्या आदावंतान पताक केलें रगतांतल्यान आयिल्लें रगत न्हय तें हाचे पयलींचें तुमी आयकल्यार तें सांगता कितलें बरें करून सांगलां देवाच्या कृपेन तें एक उतार मेळिल्लें सांगलां कित्याक तें आसूं पताक आसूं कितें ना तें रगत रगत मनशा तावन ह्या आवय तावन येना कितें खंय तावन येता बापाय तावन येता देखून तें रगत तें जेजू क्रिस्त तें येवंक ना देखून तें खत पतकाचें खत येना कित्याक तें आदावचें रगत न्हय तें सर्गी तावन आयलें पळयतात सावळी केल्ल्या मुखांतरलें केवल मोरयेस कुस्वो मात्र देवान काणगेलो 9 म्हयन्यांक ताका काले वाडावळ घेवचे खातीर मनशाचें रूप घेवचे खातीर मनशा खातीर त्या खातीर मात्र घेतलो मोगाचेनो केवल 9 म्हयने तेजे आमकां पोण समेत विबाड करूं ना केदां जेजूचे प्रस्तूत जाता मिसर
तिचे आमकार पूण विबाडूंक ना. कित्याक जर तर विबाडलें तर देवान एका मनशाक अन्याय केल्ले बरयत आसलो. देखून देवाचें जेजूचें प्रस्तुतपण जाता मिसरी विबाड केलो ना. पूण ताचे उपरांत एक कितें पतीन जावन जुदे सांगाता जियोंक आसलें ते दाडा मात्र तें आमकारपण उरोवंक ना मोगाचें वय. पूण आमी मुखार पळोवया तें आमकां हें न्हय. कितें म्हळ्यार हांगा आमकां दाखोवन दिता कितें एक खत नातलेल्याक देवान आमचे पासत पथकाचें बलिदान केलो अशें आमकां ताणें ताचे उदेशी देवाचें नितीवंतपण जोडटली परस जशी केली. आमी नितीवंत जावचे खातीर आमकां एक नितीवंत म्हूण दाखोवचे खातीर देवान कालें केलें खत नातलें रगत ताचेर पातयेवन आमी कालें करीचें म्हणून वय मोगाचें न्हू आमचे खातीर खत नातलेल्याक कित्याक कांय करूंक ना ताणें एब्रावाकारांक बरोवन परत सांगता पाप धरूं ना म्हणून पळया हेब्रू चॅप्टर 4:15 एब्रावाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4:15 कितें म्हणटा आनी तो कांय आमचे अस्कतगाये विशीं कळवळाय ना तसलो श्रेश्ठ याजक न्ही. म्हळ्यार आमकां अस्कतगाय आसले पळय तशें कांय ताका कळत नासलें म्हणून आमचे बरीच म्हणटा आमचे बरीच सर संगतींनी कश्ट संकश्ट भोगलोलो तसलो जायत्या मनशांचे आसा तो देव देखून ताका कांय कश्ट नासले ना तो 100% मनीस जावन जल्मल्लो मोगाचें न्हू. देवपण ताणें मनशाच्या कुडींत आसतना ताणें तेका जियेत आसतना ताच्या खातीर खंयचेंय ताणें देवपण उपयोग करूं ना. देखून काळें म्हणटा आमचे संकश्ट कश्ट भोगलेलो म्हळ्यार आमचे बरीच म्हणा आमचे बरें म्हजे बरें तुजे बरें संकश्ट पिडा या कश्ट लागता आसतना दूख या बुकू रडलो या काल्यां सकळीत आमकां दाखोवन दिता न्हिदलो हर एकी थंय दाखोवन दिला मोगाचें न्हू. आमी पवित्र पुस्तक देखून वासा म्हणजे पवित्र पुस्तक वाचता आसतना तो पवित्र आत्मा आमकां कळीत करता. ह्या खंयच्याय जम्यांत ह्या खंयच्याय सभेंत ह्या खंयच्याय इगर्जेंत ह्या खंयच्याय व्हडल्यान बसून आमकां कळीत जायना. सभेन आमी वयता आमकां एक जस्ट त्या आमकां आमचे थंय तें एक काल्यां आमचें वाडाचें काल्यां तें आमचें तें आसलें बरोसो वाडयचें वाडचे खातीर मात्र हें आमकां बावरतान जल्मीचे खातीर मात्र पूण वाडोवचें जावन आसा देवाचें उतार आत्म्यान. तें जावन आसा आमी वाचता आसतना आमी जावन काय जाय आमी जावन वाची जाय आमी जावन समजा जाय तो पवित्र आत्मा समजा त्याला मात्र कडी वाडावड खंय बसून आमी आयकल्ल्या निमती कडे वाडावड आमी आयकता सोडता पूण वाचल्लें आमी घेतिल्लें आमचे तावन पयस आसना जें कितें आसा आमी वाचता आसतना समजना असो पुरो पूण तें आमच्या मनांत काळजांत तें आसता तें फाल्यां तें काम करता तो पवित्र आत्मा खंयच्या वेळार जाय तें उखलून दिता आनी तें काम करीशें करता मुगाचें न्हू. तेंच काम देवाचें जावन आसा तें वाचूंक आमी जायते प्रयत्न करया मुगाचें न्हू. आनी बरीच संगतींनी कश्ट करून सुचलो आनी तशेंच तरी ताणें पताक केलें ताका कश्ट ताणें पताक केलें ना म्हणटा खंय पताक केलें ना कित्याक कश्ट आनी ताका श्रेश्ठ याजक जालें ताणें हें जाल्यार ताणें पताक केलें ना कित्याक ताचें तें पथकाचें खत नासलें तितलें न्हय पताकी केलें ना तितलें न्हय. पेद्रो जो कितें ताचो हें शीस कितें म्हणटा पळया 1 Peter chapter 2:22 1 Peter chapter 2:22 पयलें पत्र पेद्रोचें तातूंत दुसरो अध्याय 22वें वाक्य कितें म्हणटा ताणें कांय पाप आदारलें ना. पळय ताचे अंतून सांगता तो आसलो तरणाटो जेजू 30 वर्सां जावन 33 वर्सां मिस 33 वर्सां मिस ताचें सांगता आसतना ताणें काय केलें ताणें कांय पाप आदारलें ना म्हणून तो साक्ष दिता मोगाचें न्हू. साक्ष आदारलें ना आनी ताच्या तोंडांत कांय कसलेंच कापाटपण आयिल्लें ना. पळय आमकां तो तें कुसात मारता आसतना ताणें कांय केलें ना ताणें कांय म्हणूं ना ते जाळे हांवें कांय करूंक ना तुमकां आसा न्ही पळयतलो देव सोडचो ना म्हूण कांय म्हणून ताणें म्हणलें तांकां बक्षी बापा ते कितें करतात म्हणून कळीत ना. तो आमचे खातीर म्हणलें आमी कितें करता म्हूण कळीत ना म्हणटा आमचे खातीर ताणें जाल्यार म्हणलें आसा कुर्सार मोगाचें न्हू. कुर्सार ताणें म्हणल्यार विजय कितें करता म्हणलें ताका कळीत ना. सोम्या आज हांव कितें विरोध उलयलां तर सोम्या म्हाका कळीत ना तुका कळीत आसा तांकां बक्षी म्हणून तुवें सांगलां सोम्या. तशेंच काल म्हणलें तें ताका सवल्ले वेळार ताणें पांय सवल्ले ना ताका कश्ट जातना ताणें कश्ट येतना बेश्टायल्लें ना. बगार नीती प्रकार झडती करतल्याचे झडतेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो 23 म्हणटा ताच्या सवल्ल्या वेळार मारल्या वेळार सवल्ल्या वेळार या शिंपी उडयल्यार ताणें कांय केलें ना पूण कालें केलें ताणें आपणाकच ताणें कालें केलें ताणें नीती प्रकार ते कालें करनासलें तांकां कांय हें करना नीती प्रकार ते करनासले कालें एक अपराध करता नीती प्रकार म्हणटा कोण
कळ्ळें एक नीती प्रकार कित्याक हांव तें आसा नीती प्रकार देवाच्या विरोध पाप केल्ल्याक मोगाचें न्हू कितें करूंक आसलें गे तें हांवें सोंसिल्लें आसलें तें संपूर्ण देवाचो राग मरना म्हणसर देवान लास्टाक ताचो जीव गेला गे म्हण एका मनशाक कित्याक एका मनशान अपराध हांव जाल्लो जाल्यार त्या अपराधीपणाक कितें बरें आसलें मेल्या उपरांत लास्टचें आखरेचो थेंबो रगत समेत ताच्या तोंडच्यान गेलो म्हजो सजा आसलो म्हज्या बदलाक ताणें घाण गेला अपराध ताणें केले ना पाप ताणें आदारले ना कुडींत आसलेल्या त्या हर एकल्यान पिलातांच्या बायल्यान त्या सोरान निरपराधी म्हणून जुदासान या हेरोदान या हर एकल्यानी शतापतीन हर एकल्यानी साक्ष दिले ताणें देवाचे उतार वर्ते उतार सांगता ताणें पाप समेत आदारले ना निरपराधी न्ही केवळ अपराधी मात्र न्ही चूक मात्र करूं ना न्ही एक अपराधी न्ही कितले न्ही ताच्या थंय कांय पाप या पताक नातलेलो मनीस म्हणून पवित्र शास्त्र मोगाचें न्हू पवित्र उतार तें साक्ष दिता तर आमचे खातीर तो दिल्लो देव व्हरतो देव आमी समेस्त तें काम करूं दी आमी हाणकी त्याच जाग्यार न्ही तें उतार वाचून ताचे ते व्हरत्या रितीन साक्ष जावंक संवसाराक हेरांक साक्ष जावंक आमकां दवरलां तें एका कडेन बसोवन आमी रावंक केवळ आयकूंक मात न्ही आमी जें कितें घेतलें आसा सर्वेस्परान दिल्लें आसा जोडलां तर बेगीन संवसाराक परगट करूंक आमी काडलां नातल्यार हांव आनी तूं मोगाचें न्हू चुकीदार जाता एकल्याक या दोगांक न्ही सगळ्या संवसाराक वचून प्रसार कर म्हूण सांगलां तर प्रसार करूंक सगळ्या संवसाराक वचून मोगाचें न्हू उठा आनी भायर सरा ताका तो निरपराधी म्हणून साक्ष दिव्या म्हज्या खातीर आनी तुज्या खातीर तो अपराधी जाला म्हूण साक्ष दिव्या ते दाळा जावन आसा खरी वाट ताका स्विकार केल्ली प्रेस बी टू लॉर्ड जिजस क्रायस्ट स्वामी जेजू आम्हा समेस्तांक चलोवन व्हरोंदी एकामेकांक मोग मायपास वांटूंक आनी एकामेकांक समजून घेवंक ताचे उतारस आनी तो पवित्रात्मोस आमकां चलोवन व्हरोंदी बापाक जावं महिमा जेजूक जावं महिमा पवित्रात्म्याच्या सक्तेन आमेन